अटल सेतू कंजेस्टेड जाल्या उपरांत ट्राफिकाचो प्राय रिव्यू घेतलो आनी रिव्यू घेतल्या उपरांत बऱ्योचश्यो गजाली पळयल्यो. काही सोल्युशन्स जी आहा पळय न्हू ती सजेस्ट केल्या आमी. अटल सेतूचो फोंडा आर्म चालू करता आनी फोंडा आर्म चालू करपा उपरांत पणजे आर्म जो सकयल देंवतालो तोय चालू करपाचो आहा. तो आयज सांजचो किंवा फाल्यां पर्यंत चालू करता, सो that major फोंडेच्यान येवपी ट्राफीक पणजे खातीर हे मेडशी केटीसी सर्कल हांगासर पर्यंत पावचे ना, डायरेक्ट पणजेर येतले. तशेंच म्हापसाचे ट्राफीक एक फुडले 5 दीस तितू वयली एक लेन म्हापसा वचपी आहा तांकां ते डायरेक्ट चालू करून दिता, so that major traffic congestion जें आहा पळय न्हू हें सुट्टलें. म्हाका खबर आहा, आतां ती धावेची एग्जाम 1 तारखेच्यान सुरू जाता, पण आमी 2 तारखेच्यान अटल दोन वयर तेजेर विटामीन घातलेलो, पण ती टॅक्नॉलॉजी फेल गेली. आतां जें मशीन मिलिंग करपाचें जें काडलां, इंडियात दोनूच मशीन आसा, which is imported from Germany, आनी ते दुसरें मशीन हांगाच हाडून तेजें इनॉग्रेशन केलां.